सुखदारा बलिदान मानून घेते या दातारा उता तुझे ऐको कामी आज्ञा जीविताचेर बांधून कामी जम्या प्रेरित जावं तुझे तां शिक्षात अस्तित्वे जावं मागतां तुझे बेसा प्रेरित जावं तुझे तां शिक्षात अस्तित्वे जावं मागतां तुझे बेसा सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ रचणारा काकुळदारा आमच्या मोगाळ आयचे मीस अर्गण जावन भेटयतात पयल्या कुंभाराच्या संदर्भार हॅन्सन डॉल्फी कुटीन आनी वीरा रेशमा कुटीन आनी तांचे कुटाम शिंगणी वाडो तांच्या भुरग्या रॉन इजेकियल कुटीना संगी विजय मॅक्सिम डिसो शिंगणी वाडो हाच्या त्या सभा खातीर तशेंच देवादीन गिल्बर्ट हिलरी डिसोजा सोरोन 25 वर्सां जाताना जेवढा आसाक मीस भेटयतात एलिझा डिसोजानी कुटाम नित्यदार वाडो भाव भयणीनो आयच्या ह्या मिसांत आमचो रॉन एजेकियल कुटीन असो पयलो कुमगार ताजे खातीर आमी विशेश तरान मागया आनी ताच्या कुटुंबा पासत ह्या मिसांत प्रधान याजक जावन मिसाचे बलिदान भेटयतात ह्या कुटुंबाचो बाप एडवर्ड रॉड्रिगीस आनी साबेटोणी कन आयच्या दिसा आमकां देवाचे उतराचो संदेश दितलो बाप विरेश मॉरस तांकां तुमचे समेत तांच्या नांवी हांव मोगान स्वागत करता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो वेगवेगळ्या संतां भक्तांक फेस्तां आसात मोरयेची फेस्तां जुजेची फेस्तां संत भक्त मस्त फेस्तां आसात देवाचें फेस्त आसा गे देवाचें फेस्त ही आसा तें जावन आसा आज पवित्र त्रिनाथाचें फेस्त म्हळ्यार तें देवाचें फेस्त व्हडलें फेस्त त्या देखून त्या देखून आमी आज आयल्या त्रिनाथाचें फेस्त आचरण करूंक बरो अवकाश आमकां आज आमच्या जिणेंत कशें त्रिनाथ कशें जियेता तशें जियोंक त्रिनाथ जावन आसा तांचे मदें टेन्शन ना तांचे मदें फायट ना तांचे मदें दुस्मनकाय ना तिगूय जण एक देव ते एक जण मस्त संबंधान ते आसात तें जावन आसा आमची क्रिस्ती जिणेचें एक व्हडलें एक आमकां देख आनी नमूनो जावन आसा आमी कशें जिये जाय पवित्र त्रिनाथाची बरी आमी जिये जाय आमच्या जिणेंत म्हणून त्या देखून आमी ह्या पवित्र मिसांत फुडें वचे पयलें आमच्या जिणेंत आमी कशें जियेल्या आमच्या जिणेंत आमी ह्या संबंधाक कितलें आमी मोल दिलां कितलें आमी बरें करून जियेल्या आमच्या जिणेंत खंयचे जिणी जावन ती जावं बरो कुटुंबा जिणी जावं बरो आमचे रिलिजियस जिणी जावं बरो पाद्री आपसिस्टा जावं बरो आमी कोणी जावं बरो आमी सांगता जियेता आमच्या जिणेंत आमी पवित्र त्रिनाथी बरी आमी जियेल्या गे आमी आमकां परीक्षा करया एक घडी बरो आनी ह्या दिशेन आमी केल्लीं थोडी पातकां आसात खंडीत जावन आमी बऱ्या रितीन जियोना थोडे फावटी आमची पातकां बक्षी देवा अशें मागया आनी सांगात आमी मागया हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडार विसरून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची कागद करो आनी आमची पातकां बक्षून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. Sophia
आम्ही तुका नाम साधता आम्ही तुका विश्वासा तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाटता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या येड्या सुता सोमिया देवा देवाचे शिरे तू संसाराचे पाप काढला आमची कापूट तू बापाच्या उजव्यात होसाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्र ज्ञासागाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलो पवित्र एकलो ईश्वर एकलो परमेश्वर आमेन. प्रार्थया देवा आमच्या बापा तुझ्या खंडित जिवितांत आमी भाग्यमच्या तुवें तुझ्या सस्नेक शब्दाक आनी पवित्र करणाऱ्या आत्म्याक संवसारांत हाडून तुजो पवित्र गोठ मनशांक वखदा फोव केलोय खरो भवार्थ तुवें आमकां उसारूंक दिलाय देखून सस्नेक त्रित्वेचो प्रताप आमी गायताव आनी ताचे सक्तीच्या परसळेत करण्याने तिचे एकपण वळखून तुमकां त्या कांय जाणांक त्रिएका देवाक खालतेपणी आमी प्रणिपात करताव सगळ्या काळजान तुमची महिमा वाकणताव आनी ही आमची भजन तुमकां म्हणो म्हण मागताव आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवे तो खरो देव तुजे सवे पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक मोणयांच्या पुस्तकांतलें वाचप देवाची जाणवाय अशें म्हणटा आपल्या कामाच्या आरंभाक सर्वेस्वरान म्हाका रचली ताच्या पुरातन कृत्यामध्ये हांव पयली पुर्विल्या काळातावन आरंभातावन पृथ्वेची उत्पत्ती जावचे आदी ताणें म्हाका तिरकेली म्हजो जल्म जालो तेन्ना सागोर नातले उदकाच्यो झरी उमाळूंक नातल्यो पर्वतांक तांच्या स्थानार थीर करचे आदी दोंगर उबे रावचे आदी हांव जल्माली ताणें आजून पृथ्वी आनी शेतां वा भुंयची पयली मूठभर माती लेगून करूंक नातली जेन्ना ताणें आकाशाचें निर्माण केलें तेन्ना हांव थंय आसली जेन्ना ताणें सागरा भोंवतणी वर्तुळ घालें जेन्ना ताणें वयल्या कुपाचें स्थान निर्धारीत केलें आनी सागराच्यो झरी फुटाच्यो केल्यो जेन्ना ताणें दर्याच्यो मेऱ्यो निश्चित केल्यो आनी उदक मेरा भायर वचनाशी आज्ञा दिली जेन्ना ताणें पृथ्वेची बुन्याद घाली तेन्ना हांव एक निपूण शिल्प्या बरी ताचे सवय आसली दिसान दीस हांव ताका संतोश भरीत करतली सगळो वेळ हांव ताचे मुखार खेळटली ताच्या संवसारान हांव खेळटली आनी मनशां मदें हांव आनंद भोगतली देवाचें उतर हें आमच्या देवा कितले वर्ते नावते तुझे आके प्रितुमेचे सर्वेश्वरा आमच्या देवा कितले वर्ते नावते तुझे आके प्रितुमेचे तुझ्या हातांचो वागमोड असलेल्या अंतराळाक हांव दिश लायताना आनी एके मांदेवाळे थंय खंचयले
Tânne kitran dektana Munisco tume tasuk das kerja Vinashi moni kite tume tachi parwa kerja Sarvesvara amcha deva Nitle hote naame tujhe aapne Kristu meche Tari devduta upran dusre stan tume taka dilai Murte महिमेनानी वैभवान तुमे ताका नेटलाय तुझ्या हाताच्या रत्नाचे ताका अधिकारी नेमलाय आणि रचलेलो संसार त्याच्या पायात तळात दवलाय सर्वेश्वरा आमच्या देवा इथे होते नामे तुझे आम्ही तुझे गुरुवाचा आणि रानवट सावधान अंतराची सुकणी आणि उत्कांतली मासली सागोराचे गुंडाळे हेणे तेणे दांतात त्यो जीविले गुण सगळे तांचे अधीन केला सर्वेश्वरा आमच्या देवा इथे होते नामे तुझे आम्ही Kristu meche सर्वेश्वरा आमच्या देवा इथे होते नामे तुझे आम्ही Kristu meche पावलांत रोमकारांक बरयले पत्र भाव बहिणीनो भावाच्या वरवीं आमी नितीवानपण जोडला आसता आमच्या सम्या जेजू क्रिस्तो देशी आमी आतां देवाते शांतीन जियेता आमी आतां आसलेल्या कृपेच्या पावंडार आमी पावोशी आमकां वाट वेल्ली जेजू क्रिस्तानस आनी ताच्या सुदेशी देवा सवे आमकां वैभव लागतलो म्हूण बरो सदन उल्हास पावता तितलेंच न्ही आमच्या कश्टांवरांती आमी संतोष पावता कित्याक कश्टांवरां सुस्निकेक वाट करतात सुस्निकाय आमची तेरासाण पारखूंक पावता आनी तेरासाण आमच्या बरोशेचें मूळ जावंक पावता म्हूण आमी जाणा असलो बरोसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्रात्म्या मुखांत दवरून आपलो मूख आमच्या काळजांनी दाराल वतला देवाचे उतर हे Alleluia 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 उदार सोम्या तुझे सदा पाळटा सासरी जिवितीता सर्गी वाटे उजवाड पावता जिने दादा दिता Alleluia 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 सवेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं जुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता
महिमा तुका येसुया. त्यावेळी जिजून आपल्या शिसांत मुळे आनीक जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण आतां तो तुमकां त्यो वोवंक तांकां ना. सताचो पवित्रत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. तो आपलेच तेकी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो, आनी तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो, आनी अशें म्हाका महिमा दितलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजेंच, देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतल्यो त्यो संगती त्यो म्हजे तावन घेतलो. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, दबाची फेस्त आमी आज आचरिता. भोव पवित्र त्रित्वेचें परब. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्रत्मो ते एक जण एक मेळीन एक देव, आनी हो मिस्तेर देवाचें हजारपण आमी आज आचरिता. हर एका मिसाच्या बलिदानाच्या आरांबरस आमकां परमत्रित्वची वळख पवित्र सभा करून दिता. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रत्माचो एकवटू सदां तुमचे सवें आसूं. आमी हें कितलें जिखून धरलां, हाचो अर्थ कितलें समजलां आमकां कळीत ना, कित्याक मीस आमकां सदांचें सवयेचें जालां. पूण स्वागताची वर्ती रीत, सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रत्माचो एकवट तुमचे सवें आसूं असो अर्थ. आमचो देव एकलो न्हय, आमचो देव एक समुदाय, एक जण एक देव. जोन बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत एक जण विविंगड जाल्यार ते एक कशें एका मेळींत जातात एक म्हूण सांगून सोबीत तरान जुवावन थंयसर पिंत्रायला. तो म्हणटा बाप पुताचो मोग करता, पूत बापायचो मोग करता, आनी हांच्या मदें ह्या मोगाचो बांदच पवित्र आत्मो. म्हणजे हांचे मदें आसचो तो मोग संपूर्ण तांकां एका मेळींत एक करता, आनी हो मोग तांकां एकवटायता, आनी हो एकवट आमकां हर एका मिसाच्या बलिदानांत ह्या स्वागताच्या रितींत मागता. आमचो देव एक जाल्यार एक समुदाय, आनी ह्या समुदायांत असो एकवट आमकां खंडीत जावन ह्या देवाक आराधन करूंक आपयता. हें पयलें सत. दुसरें, ह्या एकवटाच्या मोगांत आमकांय पवित्र सभेच्या हर एकल्या साद्यांक त्या मेळींत त्या त्रिंद्रांनींत आमकांय एक करता. कित्याक बपतिस्मा दिसा बापाचे, पुताचे आनी पवित्रत्म्याच्या नांवी हांव तुका पवित्र स्नान दिता म्हूण सांगून त्या दिसा आमच्या तकलेर उदक ओतून ह्या पवित्र त्रिंदाजीच्या मेळींत आमी एक जावंक, म्हणजे तांच्या मोगांत आमी एकवटूंक आनी पवित्र त्रित्वांत आमी सदांच आसचें तें भाग आमकां फावो जाला. आनी तिसरें, पवित्र त्रित्वाचें फेस्त आमकां आमच्या समुदायांत, आमच्या कुटुंबांत आमी विविंगड जाल्यार देव बाप रचणार, देव पूत सोडवणदार, पवित्र आत्मो ही सोडवून आमचे तावन मुखारून व्हरूंक सकत दिवचो. विविध ते एक व्यक्ती
विविधतांची लक्षणां विविधतांची कामां जाल्यारी मोग तांकां कशें सांगाता हाडटागी तशेंच पवित्र सभेचे सांदे आमी ह्या कुटुंबाचे सांदे विविध वाड्यांनी विविध कुटुंबांनी आमी वांटून गेल्यारी आमी विविध व्यक्ती जाल्यारी आमचेच तालंत आमचे थंय आसत जाल्यारी पवित्र स्नान थंय आमकां सगळ्यांकी ह्या मेळींत एक करून सदांच एकवटांत जिवंक हे पवित्र परब आमकां आपयता आनी आयच्या दिसा भुरगो रॉन एवकरिस्ता मुखांत्र जेजूक सेवता आनी आमी हर एका मिसाच्या बलिदानांत जेजूक सेवता आनी जेजूक सेवन परतून आमी त्या मेळींत पवित्र त्रिनादीच्या त्या मेळींत आमी एक जाता आनी त्या देखून आमकां जुवांव सवांजे सांगता सदांच ह्या त्रियेक देवाक आराधन पावोंक जाय कित्याक ही परब आमकां अल्तारीक लागीं हाडटा अल्तारी मुखार आमी पवित्र स्नान घेता अल्तारी मुखार आमी पवित्र एवकरिस्त घेता अल्तारी मुखार आमी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमी आमचे निमाणे पयण करता सुरू जावन आखेर म्हणसर पवित्र त्रित्वेच्या ह्या विशेष मेळींत अल्तारी मुखार आमी सदांच एकवटता आनी रॉन आज पयले फावटी अल्तारी मुखार येवन तूं एवकरिस्तांत जेजूक घेताय आनी आमी सुमेस्त हर एका मिसांत जेजूक आमी घेता अल्तार इंग्लिशांत आल्टार आनी हे थोडे शब्द अल्तार अब्रिवेशन्स आमी आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वांगडा उडास दवरल्या रॉन विशेश तुवें आनी आमी सुमेस्तान अल्तारीचो पयलो शब्द अल्तार वॉट इज द फर्स्ट लेटर ए स्टँड्स फॉर अडोर हिम त्रयेक देवाक सदांच आराधन करूंक जाय कित्याक पवित्र स्नानांत परम त्रित्वेच्या ह्या परबे दिसा मात्र न्ही आमच्या बाप्तिस्मांत वळस त्या मोगाच्या एकवटांत आमकां त्या मेळींत एक केला आनी अदें व्हडलें भाग आमकां देवान फोव केला भोवशा खंयच्याय धर्मांत हे भाग आमकां फोव करना देव खंयी ऊंच थंयसर आसो सोदून आमी त्या देवाक वचूंक जाय आमी सबार वर्सांचे थंयसर ध्यान आमी करूंक जाय हें दुसऱ्या धर्मान आसा पूण आमकां देव सोदून तोच्चो येता ताच्या मेळींत आमकां हे करता आनी त्या देखून सदांच आमी ताका आराधन करूंक जाय आनी पवित्र एवकरिस्तांत रावन आनी आमी जेजू आमकां सोदून येता सदांच हांव तुमच्या सांगता आसतलो म्हणलो समी जेजू क्रिस्त सदांच तो आमच्या काळजांत येता आनी त्या देखून आमी सदांच आमच्या काळजांत आमच्या जिणेंत वी नीड टू अडोर हिम आराधन ताका करूंक जाय आनी दुसरें जावन आसा लेटर यल अल्टर यल लव हिम देवाचो मोग तुमकां कित्याक देव जावन आसा मोग आनी ह्या तीन व्यक्तींक आयज वांजेल सांगता आनी हर एका मिसाच्या बलिदानांत ते पवित्र सभा आमकां शिकयता देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट हो मोग आमकां एकवटायता जुवांचो वांजेली जुवांचे पत्री हें सांगता ह्या तेगांकी मोग एकवटायता आनी त्या देखून आमी त्या मोगांत त्या मेळींत आशिल्ल्यान सदांच आमी जेजूचो मोग करूंक आमकां आपोवणें आसा अडोर हिम लव हिम एंड थर्ड लेटर इज टी स्टँड्स फॉर थँक हिम कित्याक जेजू ह्या संवसारी निमाण्या थंयसर जेजू स्वर्गारोहण जाताना तो आमकां पवित्र आत्म्याक पेंतेकोस्ताच्या दिसा ताणें दिलो मात न्ही सदांच हांव तुमच्या सांगता आसतलो ही म्हजें मांस हें म्हजें रगत म्हूण सांगून आपणाकच ताणें मोडून दिलो आनी त्या देखून आमी ताका अर्गां दिवंक जाय ताका आमी केदाळी आमी ताची स्तुती होगलाप जावंक जाय ताका थँक्यू म्हणूंक जाय केवल उंड्या रुपीन जेजू आयिल्ल्या खातीर मात न्ही आवय बापायचें देणें आजाज्यांचें देणें कुटुंबाचें देणें कितल्याशा जणांक कितलेशे तोंदरे आसात कितलेशे कश्ट आसात पूण देवान आमकां इतली व्हडली बरी भलायकी दिल्या बरें कुटुंब दिलां बरें अवकाश दिल्यात बरें शिकप दिलां बरें बेसांव दिलां त्या देखून आमी सदांच देवाची किर्तन घरान सांगले बरी होगलाप स्तुती ताका केदांच आमी थँक्स म्हूण सांगूंक जाय अडोर हिम लव हिम
and thank Him. And then next letter stands for A. Then ask Him. ताचे उपरांत देवा लागीं माग. केवळ म्हज्या खातीर न्ही, दुसऱ्यां खातीर. तुम्ही जर तर दुसऱ्यां खातीर मागतात, पवित्र आत्मो सदांच तुमकां जायती कृपा तुमकां दितलो. पहिले तुम्ही देवाच्या मोगा खातीर तुम्ही मागा. आमकां शुभ वार्ता शिकयता, देवाच्या मोगा खातीर तुम्ही मागा. उरलें सगळी देव तुमकां बरोवन ओमतो तसलें दितलो. यू नीड टू आस्क. देवाक आराधन केल्या उपरांत, तसो मोग केल्या उपरांत, ताका थँक्यू म्हळ्या उपरांत आमी जर तर मागलें, खंडीत जावन देव खुशी पावून आमकां जाय त्या बेसावांनी तो भरतलो. आनी निमाणें लेटर आर. आर स्टँड्स फॉर रिपेंट. देवाक आराधन करूंक विसरल्याक, देवाचो मोग करूंक विसरल्या सांगते. देवाक आमी सदांच स्तुती होगळाप थँक्यू वंदन सांगूंक आनी सदांचे मागणें करूंक विसरल्याक आमी सदांच आमी देवा कडेन सॉरी मागोवंक आसा. देवा कडेन सॉरी मागोवंक आसा. देवा कडेन सूख ओळखूंक आसा. आनी त्या देवाच्या मोगाच्या मेळींत पवित्र स्थानांत एकवटल्या हर एका फिरकस घरां सांद्यांक की आमच्या कुटुंबाच्यांक की जर तर तांच्या विरोधी आमी कितें पातकां केल्यां, त्याग आमी देवाच्या मेळींत आसच्या त्या पवित्र त्रिंदादीकच आमी विरोध केल्या, त्या देखूनय आमी देवाची सूख मागोवन आसा. आनी हे आमचो सोबत जर तर रोवन आनी आमी उडास दवरलें, हे पवित्र त्रित्वेचें फेस्त आमकां सदांचें खंयी पयस आसचें, खंयटेंगी तो मिस्तेर आमकां समजना, तसलें आमच्या मतीन कांय नाका. आमचें सदांचें जिवीत परम त्रित्वेचें जिवीत जातलें. आमेन. भावार्थ्याची प्रार्थना. आमी सक्कड आमची मागणी, आमचे इरादे, आमकां कितें जाय तें आमी देवा मुखार सक्कड आमचे गरजो आतां आमी मांडून दवरया. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांनी तांचे मिसांव काम व्हडा उर्बेन आनी किरासणीन करूंक तांकां कृपा दी आनी आदार दी म्हूण मागता. जबाब. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांनी परजेचें बरेपण सदांच मोतीन दवरून लोकांच्या मुळाव्या हक्कांक रक्षण दिवन तांची योजना लोकांमोगाळ जावन रुपीत करूंक तांची मनां उजवाडाय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सोमेस पिडेस बाबा भयणी तांच्या पिडेन आनी कश्टांत तूं सदांच तांची सांगाता आसाय म्हणलो बरोबर दी. कुटुंबाच्या सांग्यांनी तांची मोगान सेवा करूंक तांकां आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबाचे हर एक संध्यान तूं त्रिएक देवा आमच्या सांगाता आसाय म्हणल्या भरोशान बरोवन तांच्या स्वागतपणान रावून एकठांयचे मोगाचे कुटुंब बांदून हाडूंक तांकां कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजा बावारी एकठांय जाल्ल्या आमी सर्वांनी तुज्या मोगाक आनी एकवटाक साक्षी जायशे कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाळा बापा, ही थोडी मागणी आमी तुजे मुखार घाल्यांत आनी की आमची मस्त मागणी आमच्या काळजा मनांत ती आसात. सर समजलो देव, तूं आमकां कितें बरें तूं आमकां दान दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. बापा उद्या वैनाची भक्ती समर्पित लावली काणिक मोगाची. काणिका संधी भेटे लावची आमची. स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची. स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची. मोगाचो रुतकाचा तुका भेटोवची. सर्गीच्या देयांनी गरजीनी आमची. कृपा दी जियेच्या जिनी मोगाची. स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची. मोगाचो रुतकाचा तुका भेटोवची. सर्गीच्या देयांनी गरजीनी आमची. कृपा दी जियेच्या जिनी मोगाची.
खेळणी साबार दिलाय आमच्या मोकळा बापा अर्धा आम्ही भेटेता भक्ती नाचुका आशीर्वादा तू आमचे एका दिसा जिनी सुफळ नंदन कर मागता ये बाबा स्वीकार कर पावन कर गाणी ती आमची मोगासो रुपकार सांग तुका भेटोची सर्गीच्या दिल्यानी बर्जिनी आमची कृपा दी जीवच्या जिनी मोगाची स्वीकार कर पावन कर गाणी ती आमची मोगासो रुपकार सांग तुका भेटोची सर्गीच्या दिल्यानी बर्जिनी आमची कृपा दी जीवच्या जिनी मोगाची भेटेता म्हज्या भावनो भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्वदोदार देवा बापा म्हणटात तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या त्या पयसुबेच्या देवाक सरीसभर मानून घे सुरस्परा देवा भवर्तान आनी मोगान पवित्र त्रित्वेचे नांव उसारून तुका भेटयत हांव ते आमचे सेवेची देणी पवित्र कर आनी तांचे वरवीं आमी तुका सदां ओंपलेले बलिदान जावंक निर्मे जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्वद्वार आणि ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व दय आम्ही तुका दिन वासूंक फाव हो कायदो नितीचो आणि आमच्या फायद्याचो तुझ्या एकल्याच पुता आणि पवित्रज्ञा बराबर तू एकच देव एकलोच सर्वेश्वर पूण तुम्ही एकच देव आसता एकच जण नाही बघा एकच देव सैमाचे तेग जण तुवें उगडाप करून दाखयलेलो हो तुझे महिमेचो गोठ आमी तेर भवर्तान सत मानता आणि तुझ्या पुताची तशीच पवित्रज्ञाची तीच अंतर नसलेली महिमा खालतेपणी वळखत हांव खऱ्या आणि ससण्याच्या देवा हे एकल्या जणांचो विशेष गुण आणि ते गायंचो एकूच सैम आणि समसारखी महिमा वंदन तुका आमी प्रणिपात करता हेच महिमा वाकणून देवदूतांनी सर्गींचे धळबार एका स्थाळ्यान तुझे कीर्तन निरंतरी गायतात बाबा खरंच तुम पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून ही देणे पवित्र कर म्हणून मी मागता जाऊन ती आमकां आमच्या सुम्याचे जो क्रिस्ताचे कोड आणि रगत आपल्या कुशन कस मरण ससंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आणि म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आणि खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समत पोवची तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान देन वाचलो ती आपले सिसांक दिली आणि म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात
हे माझ्या रक्ताचे काल्स नव्या आणि ससणे कराराचे हे रगत पत्कनचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे बसवत आणि समेस्त मनशां बसवत ते वारावतेले हे म्हज्या उडासा करात. भावार्थ सगट फरगट ह्या तुझ्या कुसानी गुण जीवन कोणावरी तुवे आकाश सोडलाय सुमिया संसाराच्या सोड गुंडारा आमची सोड मोड कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवन पुनर्समय भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सडवणीचे काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुझे सेवा करूंक आमकां फोव केले देखून आमी तुका देन वाचता आणि जेजूची कोड आणि रगत सेवतेल्या आमा समेजता पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण मी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वराचे प्रितुमीचेर विस्तारले जप्पवी सभे सोडास कर आणि लिओ आमच्या भगियन बापा पेड्र पावल आमच्या गवळी बापा आणि सगळी याजक वर्ग बराबर तुका प्रिती मोगांत वाडाय. पुन्हा जीवन पुनसो भरोसो धरून मेल्या अंती आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर्स जळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवान जुजे तिचो पोती भाग्यवान दम दूत आनी सव काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वद्वेदार भाफा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. जेजून शिकलेले प्रार्थनात आम्ही धैर्य घेऊन म्हणूया. आमच्या बापा सगळ्यांच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज हांगा तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसवटो आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकल्या मुक्ती जावं तशेंच आमची फकां बगस आणि आमकां ताळयेन पडोवन दिनाका वायटांतल्यान आमकां निवार. परस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत सवच काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आणि आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान अत्रेतल्यांक आमकां तुझे उदार काकुळतेन सर पत्कांतले सोटय आणि सर्व आकांतांतले वाठाय. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या अदंबता मळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पत्कांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवर्ताचेर दिश्ट घाल आणि तुझ्या कुशे परमणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ. तुझी येता आणि रजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. तुमची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. माय म्हाका सगूत सांगनात आमी एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. फळ्या देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती त्या शेळेच्या जेवणाका पयली आमी समेत सांगसर आज सौभाग्य जिविता सांभाळो. आमेन.
हांव तुका काळजांतल्या घेता संतोषान तुझे मास्रग सेवता तुझे थंय जेजू हांव एक जाता तुझे सोम्या पातळ हांव रावता जेजू हांव तुका काळजांतल्या घेता संतोषान तुझे मास्रग सेवता तुझे थंय जेजू हांव एक जाता तुझे सोम्या पातळ हांव रावता जेजू ये तू काळजांत पिडाय कर या टांग्यान तुका कींग सदां हांव आशिता आत्मो म्हजो तुका सदां नीत रेखता तुका सिंगलो आतां लालेता येया काया म्हूण तुका पेटयलो पत्राचे कांजान उंड्याक तूं आयलो खुशी तुझा करूंक तयार जालो जेजू ये तूं काळजांत पिडाय कर या प्रार्थुया सर्वपदवीदार देवा आमच्या बापा ह्या दाबाजेक परबे दिसा तुका तुज्या पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमच्या त्रिएका देवाक भावार्थान प्रणिपात करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला तुमच्या जिवान अदीक अदीक आमकां भर आनी तुमच्या मोगान आमा समेस्तान संपूर्ण एक कर हे बरे ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आनी शेगीन सरकार तुमकां रूप रूप पळयतना सगळे आमचे जिवीत भोव पवित्र त्रित्वेचे निरंतरी धीन वसणी आनी वाकणी जावन मामाक थाव जेजू क्रिस्त आमच्या समयावर वे मोगाचो भुरगो रॉन एझेकियल आज पयले फावटी ताणें कुंभघरांत येवकारिस्तान जेजूक सेवला ह्या संदर्भार रॉन एझेकियल आनी ताच्या आवय बापायक आमी अभिनंदन पाठयता शबासकी पाठयता रॉन एझेकियल जेजूक तुवें स्विकार केलाय जेजू तुवें मोग करीचें जेजू लागीं सदां मागाचें तुवें बरो भुरगो जावं आनी जेजूच्या मोगान तुवें वाडा जाय सर्वांकी संतोश दिवचो भुरगो तुवें जाय कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुका आनी डॉल्फी आनी विराक तुमकां आब व्हडली माय आसात आनी पदर मोदन कुटुंबादारां तुमकां सगळ्यांकी आमचे उल्हास आमी पाठयता आनी रॉनाच्या ह्या पयल्या कुंभघराच्या मिसांत ह्या संभ्रमांत वांटेली जावंक रॉनाचो आब बाप एडवर्ड रॉड्रिगीस जेजूत पाद्र्या फातिमा रिट्रीट हावजान ते सभा दितात तांणी मिसाचें बलिदान भेटून मागलां तशेंच रॉनाचो माम बाब विरेश मॉरस शिवमोगा दिएसीसचो बरो शर्मा पाद्र्यापान सांगला आल्तारीचे महत्व ताणें आमकां सांगून दिलां आमी सगळ्यांनी उडास दवरून ते आमी पाळचें बाप एडवर्ड आनी बाप विरेश सुमेस्ताच्या नांवी प्रोजेक्टरान तुमच्या कुटुंबाच्या नांवी तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मिसावान मिसर बरें मागता बरें कॉयर केलां आमच्या कॉयरिस्तान तुमचो आमी उपकार बावडटा रॉनाच्या पयल्या कुंभघराच्या ह्या संदर्भात ताच्या कुटुंबान तुमकां सगळ्यांकी भायर येता आसतना थोडे रिफ्रेशमेंट तांणी तयार केलां जाय ते स्विकार करा ह्या कुटुंबाक आमी देव बरें करूं म्हणटा आतां आमी बेसावाक उबे रावया ताच्या उपरांत रॉन मुखार येवचें ताका फोन बेंतीन आमी दितेल्या सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सर्वत वेदार देव बाप आणि भूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो वसाने याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा सर्वेस्वर तुमचे सवय आसो प्रार्थुया येसुमिया जेजू क्रिस्ता मनशाकुळाच्या सडवणदरा तुझ्या मोगा पसोत आणि तुझ्या मायेच्या कार्मेल दोंगराच्या भगवंत अंकार मोगा पसोत हो तुझो भुरगो रॉन इझेकियल व्हडा भक्तीन बेंतीन आनी कोंत घालतलो तुज्या उजव्या हातान तूं ती पवित्र कर अशें तिच्या विनातीन खोट्या दुस्मनांतले बचाव जावन
मोरण पर्यंत तुझ्या कृपेन तो थीर रावों दी जो जियेतन राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक नमान मुरिये कृपेन मुरले सुमितीचे सगता नमितर तुझ देव प्रेम पाड जेजू भगवंती मरी देवाचे मये मोपिया खातीर विनंती कर रॉन इजेकियल गे आशीर्वाद गल्ली ही बेंतीन आनी हे कॉंत आनी भगवंत हांव करचे पुण्या वरवीं पातकाच्या खता विणे तुवें ती घालून रावोंक सर वायटांतलें तेणें तुका राखोंक आनी सस्न जिविताक तुका पावोंक तिचे लागीं तूं माग निमाणें गीत गावया Sumyagin masuyan to boro Sumyagin masuyan to boro Sumyagin masuyan to boro Moga parimita sokoro Dibasolo sumyan servoy kali Bakantolo may masang sakali Tatsasok sa nilang kanasmili Nakasang mahimos sa dangkali Sumyagin masuyan to bolo Sumyagin masuyan to bolo Sumyagin masuyan to bolo Moga parimita sokoro अर्गांदिता हांव सोम्या पावन जालां तुज्या येण्यान सदा रावतो म्हज्या काळजांदन्या बेसांवांनी बर म्हाका अर्गांदिता हांव सोम्या पावन जालां